गुड मॉर्निंग आर यूट्यूब फॅमिली. सगळे कशे आहे तुम्ही? आम सगळे बरे आहे. आणि आज आता उठले आम्ही आणि उठून गेलो भायर वचपाक सोदिताचे. एवरीडे ताका उठोन सकाळी भायर वता आणि म्हाका ते भायर या म्हणून फोर्स करता जायचं. हिंगा पासून हांव पांया पडे आणि ते बाबा फीड करता आणि आतां हांव गेलो की भायर वयता. दाखयता राव गेलो तुमकां. गुड मॉर्निंग आय यूट्यूब फॅमिली अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सो मॉर्निंग आम्ही उठून फ्रेश बीन जाली आणि तो पयलीं गेलो हिंगा पासे घेवन गेलोलो सकल आणि आता आम्ही ब्रेकफास्ट करतली आणि ब्रेकफास्ट आम्ही काय केला ब्रेड वाडले तेणे. सो ब्रेड बटर आणि न्यूटेला आहा. सो आयज हांव न्यूटेला खाता आणि ब्रेड आणि बाबा हा सद्या जागो आहा तो हेडपा हें कोतोच आणि मागीर मेळटाय तुमकां. 2000 years later. गुड इवनिंग आय यूट्यूब फॅमिली. सो सकाळी तुमकां मेळो ते आतां इवनिंग मेळटा सोमत्या. आतां अरावंड 5 o'clock जालें आणि हांव मातशें आतां हांचे भायर वता बाबागे बॅप्टिजमाक मातशें प्रिपेरेशन करपाक. हांव मातशें थोडेशें शॉपिंग. सो हांव आनी म्हगे कजन रेन्सी तेका हांव पिक करता आनी आमी दोगांनी मातशें वयताय DIY. आमी बायक हांव ऑलमोस्ट 1 year आतां बायक चलयतलें आनी बायक घेवन वयता आनी बाबा तेगे बाबा बरें ना हांवच तो मातशें हेल्थ थिंगा आनी मागीर दाखयता तुमकां. सो म्हाका कॉल येता. सी यू ऑल. आमी DIY वयर पावले आणि आता आमी गिफ्ट्स घेताय क्रिस्निंगा दिवपाक. गेम्स आसताय चोय तितून आनी मागीर कजन तेका फोन येयलो ते फोनाचेर उलयता आनी आतां तुमकां दाखयता. तेंचो बर्थडे आहा थिंगा न्हू ते आमकां क्लोज बाय आहा. सो तेका लागून हांव हिंगा येयलें आनी चोयता गिफ्ट्स कितें घेवपाक मेळटाय ते. आमी सकलसान आतां सेकंड फ्लोराचेर येयलें आनी हिंगा सगळे हेंचे बॅग्स आनी ते प्लास्टीक मेळटा चेअर्स आनी सगळें आहा आनी आमी कितें जाय तें घेयलां आमकां आनी आतां चोयता आनी कितें मेळटा जाल्यार थंय सॉक्स बीन हिंगा बॅग्स. आमकां सेकंड फ्लोरार एक इंट्रस्टिंग वस्तू दिश्टी पडला. ड्रेस पेट्सांक गेलो ते कोणागे ते खबर ना म्हाका. डॉगाक गेले काय कॅटाक गे ते आनी बरे सायजे क्यूट क्यूट ही कोम्स आमगे घालूंक हाय असली कोम तेगे व्हडली हाय चोय ती ब्लू कलर आहा तसली. सॉक्सूय हाय मुगो चोय. आमगे शॉपिंग जालें आनी आमी एसे घालू एक नेल कटर गेला हा तेकोडे बशिल्लें तेका आतां न्यू गेला आनी कांय मेळना म्हाका तेका घेवपा सारकें. सो आमगे आतां DIY शॉपिंग काबार जालें आनी आतां आमी मातशें एका बॅप्टिजमा सांगपा वयताय. आनी कितें सांगपा सोदता तूं? हाय म्हणून सगळ्यांक आमी आतां मातशें थिंगा आमगे वाड्या हिंगा घराको मामागे थिंगा मातशें सांगपा वयताय आनी मागीर हांव घरा वयतलें आनी मागीर मेळटा तुमकां. हें गांजील मुसान मोव केलो आहा तुमकां दिश्टी पडटा खबर ना. हो घराचो क्लोज करून दाखयता. बरें व्हडलें आं हय
हॅलो फ्रेंड्स, हांवें एक घराको पावले फायनली. थिंगा आमगे हिंगा वाड्या बाबागे बॅप्तिजमा सांगपाक गेलोले. थिंगा आमगे मामागे घरा कडेन आनी थिंग सांगोन हांव येयलें. बाबा तेगे पापा बरें कुदोलो आसलोलो आनी तेका हांव मिल्क म्हणटा करून दिवन गेलोलें. सो तेश कोन हांवें हिंगा लागीं न्हू तें, सो तेका लागोन मातशें बेगीन वचोन येयलें आनी थिंगा चड शुटकायन करपा मेळना आसलें. बेगीन केलें बाबा रडत बीन म्हणून आनी येवन मागीर मातशें फ्रेश जालें आनी तेका फीड बीन केलो आनी आहा. आनी तो आतां मातशें भायर सरलो आहा. म्हगे हजबंड तो मातशें थिंगा हिंगा गेला, मारगांव गेलो आहा. मातशें बारकेलेशें काम आसलोलें तें करून तो मागीर येतलो. आनी आतां हांवें आफ्टर ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1 year जावपा येयलें आनी बायक चलयल्या. एक्चुली म्हाका डॉक्टरान सांगलोलें इतले बेगीन चलयनाका म्हूण बायक. तेका लागून बट हांव मातशें हिंगा शॉर्ट डिस्टन्स न्हू, तेका लागून हांव मातशें गेलोलें बायक घेवन. कोडना म्हूण दाडा पुलीस जालो. मागीर तो मातशें ऑना म्हणपा लागलो पळय, तो खंय वचपा आसलोलो. मागीर कॉल केला म्हळ्यार चल हांव वचोन येता म्हण हिंगा लागीत न्हू तें, तेका लागून मागीर हांव बायक घेवन वचोन येयलें. वॉट हॅपन तें मागीर जालें सुशेगाद वचोन येयलें. डॉक्टरान एडवायस केलो एक्चुली म्हाका बायक चलयनाका म्हण. आतां आनी परतून चलोवपा ना, मातशें एमर्जन्सी आसलोन गेलें. कित्याक जाल्लो फाल्यां थर्सडे, मागीर थर्सडे फ्रायडे बीन मागीर गूड फ्रायडे बी आहा न्हू, तेका लागून मागीर आयज वचोन येयलें. हांवें काम करून मुगेलीं जशें हांचे बाबा रडपा लागलो. मागीर मेळटा तुमकां वॉट हॅपन. बाबा अशें थिंगा हेटा तेकाय थिंगा दवरला आनी हांव तेन्ना म्हळ्यार हांचे बाबागे क्लोथ्स हांवें कितलेशे तांकां आतां आयन करपाक जाय. तेगे हें बीन होम शो आनी नॅपीज बीन आहाय त्यो ते आतां हांव आयन कोत्ता. तेका थिंगा दवरलो आहा आनी म्हगे हजबंड तो आजून सद्या येयलो ना आनी आहा गलू बसोन आहा तेजे फुड्यान थिंगा. आनी आतां हांव तें आयन कोत्ता पयलें कित्याक आफ्टरनून म्हाका करपा टायम मेळो नासलोलो. सो तेका लागून तेंचें हांव आतां कोत्ता पयलें आयन. आमी बाबाके क्लोथ्स न्हू आयन करून तेका घालताय. कित्याक आमी हिंगा वता सुकयनाय, फॅनाचेर सुकयताय. थिंगा भायर बॅल्कनी घालपाक मेळटा एक्चुली, बट थिंगा आमगे मेन रोडाचेर न्हू थिंगा सगळें डस्ट पडटा. सो तेका लागून आमी हिंगा फॅनाचेर सुकयताय तेगेले क्लोथ सगळे. आनी हांव मागीर मॉर्निंग इवनिंग आयन कोत्ता तेगेले 2 टायम. ओके, हांव मागीर आयन कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां सोमतें. मागीर आतां मागीर डिनर करपा टायम जातलो. ऑलरेडी 8:30 जावपा येयलें दिसता म्हाका आनी मागीर मेळटा. येस पूत आपयता बाबा म्हाका. तेज फुड्यान वयता पयलीं तो अशें करून रडटा, हेटा तो थिंगा. आमी आतां हेचें न्हांवून सांजेची न्हांवून जेन बी जालें आमगेलें आनी सारको आयचो दीस टायरींग आसलोलो, बिजी कित्याक बाबागे बाल्टी मा तेका लागोन. आनी सगळी तयार करूं हांव हिंगा थिंगा भोंवता, तेंय भोंवता जाता ते भाशेन हांव मॅनेज कोत्ताय आनी भोंवताय आनी सगळीं कामाचीय तयार कोत्ताय. सो तेका लागोन बिजी आसलो सारको, टायरींग डे आसलोलो. आनी दॅट्स इट. तूं आमगे व्लॉग्स चोयता आनी आमकां सपोर्ट कोत्ताय म्हणून तुमकां थँक्यू म्हणटाय. काळजांतल्यान देव बरें करूं, अशें आमकां सपोर्ट करें इन फ्युचर. आनी तुम अजून सब्सक्राइब केला जाल्यार आमगे चॅनला सब्सक्राइब करें आनी लायक करें, कमेंट करें. देव बरी रात दिवं तुमकां सगळ्यांक. गूड नायट आनी मोग आसूं. बाय बाय.